नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज जर आमी सोशल मिडिया, प्रिंट मिडिया जावं इलेक्ट्रॉनिक मिडिया जर उगडून पळयत जाल्यार एकूच आमकां शब्द आयकोंक येता तो म्हटल्यार कॅश फॉर जॉब जाल्यार जॉब फॉर स्कॅम. आमी कितेंय म्हणूं शकता. पूण आयज सरकाराचे एके वाटेन आमी तोखणाय करूं शकता आनी दुसऱ्या वाटेन अशें उगडकीस आयिल्लें आसा की हे जे लोक काही जे एजंट आमी म्हणूं शकता, जे दलाल जे सर्विस्यो विकपी, खास करून गव्हर्नमेंट सर्विस्यो विकपी जे धरलेले आसात ते काही लोक जे आसात ते सरकाराचे जे काही लोक आसा, जे सद्याची पार्टी आसा ताजे काही कनेक्टिविटी तांच्या वांगडा आसा. आतां आमी पळोवयात की हे एजंट कशे तयार जातात. विथआउट एनी सपोर्ट असले एजंट जावंक शकना. आणि हे आयची आणि कालची गजाल न्हू, कितलीशींच वर्सां जाली हे एजंट आसा आनी आपलें जें काम आसा ते भितरल्या भितर करीत आसा. पूण आयज ते उगडकीस आयिल्ले आसा. कित्याक तर हे खूब जाल्लेले आसा. हे जे प्रकार आसा ते खूब वाडिल्ले आसा. ताका लागून केन्ना ना केन्ना तरी जो घोडो आसता तो फुट्टा हें आमकां खबर आसा आनी आयज तो लोकांच्या फुड्यान आयिल्लो आसा. जेन्ना असले प्रकार घडटा, जेन्ना असले सिस्टमीन जेन्ना लोक जे पयशे दिवन येता, लाखांनी पयशे दिता आनी सिस्टमीन जेन्ना घुसता, तेन्ना करप्शन हो शब्द थंय अस्तित्वाक येता. कित्याक जर तांकां हे जे पयशे आसा ते भरपाक जाय जाल्यार तांकां करप्शन हे करचेंच पडटा आनी ह्याच लागून जे आसा ते आमच्या राज्यांनी, जे आमच्या देशान जे आसा करप्शन ह्याच कामाक हांगासून सुरवात जाता. हे जे एजंट आसा ते तयार जावपाक तांकां राजकारण्यांचो साथ आसता, जावं जे सिस्टमीन लोक बसल्या, जे हायर पोजिशनार लोक बसला त्यांचो साथ आसता. ताकाच लागून असल्यो गजाली आसात त्यो चड करून उगडकीस येयना. आतां हे एजंट जे आसा ते कशे तयार जाले आमी जाणत आसतले. तांकां एक तर राजकारण्यांचो साथ आसा, नाजाल्यार तरी जे सिस्टमीन बसला त्यांचो साथ आसतलोच. पूण आयज आमी सदांच पळयता की बीग फीश, जो बीग फीश आसा ताका आजून पासून धरूंक ना. आणि तो म्हाका तरी दिसना की तो फुडें येतलो केन्ना तरी. हे बारीक बारीक चिल्लर जे एजंट आसा तेच लोकांक फुडें येतले, केस जी आसा ती सोंपतली. पूण आयज जे आसा ते बीग फीश, जे एजंटा न्हू तर बीग फीश बसला तांकां धरपाची गरज आसा. आनी जे कोणाक ह्या लोकांनी जी गव्हर्नमेंट सर्विसीस दिला तांकां पासून धरपाची गरज आसा. कित्याक हे सिस्टमीन लोक बसला ते कीड आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्यान पासून म्हणलेले आसा ही जी कीड लागलेली आसा गोंयाक आनी हे जे सिस्टमीन लोक अशे तरेन जॉब घेवन बसलेले आसा तेंचेर पासून कारवाई जावपाची गरज आसा. तेंची नांवां पासून उगडकीस येवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना हे जातले तेन्नाच आमची सिस्टम आसा ही जेन्ना किडी काडून उडयतले तेन्नाच ही सिस्टम आसा ती आमची सारकी सुरळीत जातली. आयज आनीक एक जी घटना आसा ती उगडकीस आयिल्ली आसा की जे लोक आसा ते फेक सर्टिफिकेट करून, जी फेक सर्टिफिकेट आसा, शिक्षणीक सर्टिफिकेट आसा ती करून जॉब घेता आनी आयज अशा लोकांक कितलेशे काल धरलेले आसा. आनी ही एक नवो स्कॅम आमी म्हणूं शकता. हे लोक जे आसा ते शिक्षण कमी जाल्ले आसा, ते आपली हायर शिक्षणाची नकली सर्टिफिकेट आसा ती लायता, विकती घेता आनी लायता आनी मोठ्या मोठ्या पोस्टार बसता. ताका लागून ताच्या उपरांत आमची सिस्टम आसा ती हालता. कित्याक हे गिन्यान नासलेले लोक जेन्ना सिस्टमीन बसता ताच्या उपरांत नाका जाल्ले आमकां आमच्या सिस्टमीन पळोवपाक मेळटा. म्हटल्यार ही कीड जी आसा ती आमकां काडटलोच जाल्यार जे एजंट न्हू, जे मोठे बोके आसा तांकां धरपाची गरज आसा तेन्नाच आमची सिस्टम आसा ती जाग्यार पडटली. एंड थँक यू व्हेरी मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ.